इश्टानो नमस्कार आणि गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. म्हजो सदांच एक चिंतेचो विषय आसता म्हणटा तो कचऱ्याचो. आणि हांव जंय रावतां थंय अमृतनगर, थंय दोन व्हडले व्हाळ आसात आणि सदांच लोक कोण ना कोण बिल्डिंगेतले कचरो हाडून उडयतात आणि मागीर ते कुत्रे येतात, ड्राय आणि वेस्ट कुत्रे येतात ते पिसुट्टात आणि हांगा थंय उडयतात. कितले फावट सांगलें सोशल मिडियाचे थ्रू हांगा कचरो उडयनाकात, आमकां हाऊस टू हाऊस डोर कलेक्शन आसा, कलेक्शन एट डोर ही सर्व्हिस आसा, तुमी तांकां दियात आणि आमचो जो वाठार आसा तो निवळ दवरात म्हणून. पूण हो पळय तुमकां दाखयता आज हांव मॉर्निंग वॉकाक वतालो तर हो कचरो सदांच हांव पळयतां की कोणे उडयला काय म्हणून. आनी आज म्हाका ह्या कचऱ्या भितर कांय अशें मेळ्ळें की कोणे उडयला आसतलें, ताचो म्हाका प्रूफ मेळ्ळा. हांव ताच्या घरा कडेन वतलो आनी हो सगळो कचरो उडयतलो. हो पळयात तुमी कसो कचरो उडयतात तो तुमकां दाखयता हांव. हो पळयात. आतां हे हांगा साळवकराचें घर आनी हे व्हाळ दोनी सायडीन, आनी हांगा हांव मुद्दम देंवला सकल हे कचऱ्या भितर हो रस्तो आनी हांगा हो कचरो उडयला. आनी मुख्य म्हणल्यार हांगा ही पायपलायन आसा. हे जे सनसोड्या वयले सगळे उदक येता पळय तुमकां दिश्टी पडटा हो व्हाळ, आनी सनसोड्या वयले उदक सगळे अशें देंवता आनी मागीर अशें हे व्हाळांतल्या पायपांतल्यान वता. आनी जेन्ना पावस मोठो येता, पयलो पावस येता, हे सगळे हांगा मागीर ब्लॉक जावन उरता उदक आनी हे मागीर लिचेट आसा ते हांगच्यान सगळ्यान वयर पर्यंत उरता, सकयल वचना. म्हणून पीपल आर थ्रोइंग गार्बेज हियर नो, सो आय एम जस्ट मेकिंग अ व्हिडिओ. आनी कचरो उडयतात. पूण आतां म्हाका कोणे कचऱ्या भितर लकीली आपल्याले इलेक्ट्रिसिटी बील उडयल्लें ते म्हाका मेळ्ळां. हांव तुमकां दाखयता. हे हांव मुद्दम एक्सपोज करता. हाऊस नंबर स्टेरकेज लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर्च अपार्टमेंट प्लॉट 48 गोगोळ मारगांव गोवा. उपकार करून ताणें हो येवन कचरो काडचो सगळो आनी हाजे फुडें उडोवची न्ही. जर तो सांजचे मेरेन कचरो काडना, हो कचरो ताजे घरान फ्लॅटान व्हरून उडयतलो. इतलें मात सांगता हांव. देव बरें करूं.